पळयला हो चिंबलाचो स्लाम एरिया पळय आसा त्या जाग्या वयलो हो व्हिडिओ आनी कचरो पळयला तुमी कशा रितीनी त्या जाग्यार कचरो असो आसा उदक व्हांवता त्या भशेन तो कचरो व्हांवता कसो आनी त्या कचऱ्याक पावसाचें उदक पडल्या उपरांत ती घाण पळय आसा ते सगळे रस्त्यार येता थंयसर आमदार काय पळयना पंच आसा ते कोण पळयना पंचायत आसा ती काय हे पळयना अशें कशें दिसूंक लागला थंय खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आतां खरें सरकार 500 कोटी सरकारान आपणें पयशे मोडल्या अशें म्हणून सरकार सांगता सरकार म्हणटा आपणें 500 कोटी आपूण मोडटा म्हणून सरकार जर 500 कोटी मोडटा जाल्यार ह्या स्लाम एरियान हे कचऱ्याचे अशे ढिगाचे ढीग आसा कित्याक सरकार पळयना आज कचऱ्या पासून लोक आपले घरां चलयता रस्त्या वयलो कचरो उखलता प्लास्टीक उखलता पत्रे उखलता खंय तरी कितें तरी व्हरतात आनी आपले घर चलयतात मोटरसायकली घेवन भोंवतात भाडे फारीक करता आनी सरकार 500 कोटी जर कचऱ्याक लागून मोडिफाय करता जाल्यार हो कचरो आज चिंबला असो उरलो कसो त्या गरीब लोकांचो फक्त वोटिंगा पुरतो वापर करता काय कितें अशें दिसून येता वयल्यान तुमी पळयल्यार नेवीचे सगळे हे आसा नेवीन मिलिटरीचे ते शिक्षणाक लागून थंय आसा ते लोक सगळो कचरो आसा तो आपल्या एरियाच्या भायल्यान उडयता पण थंयसर आपल्या एरियान कोणें जर मातशें कितें उडयलें आनी उबो सुद्दां रावलो जाल्यार ते म्हणटा इधर खडा रहने का नाही इधर मोबाईल लेके हे करने का नाही पण एरिया कोणाची ती आमचीच न्हू चारय वटेन तेंच्यांनी आतां कवर केल्ले आसा आनी कचरो सगळो तो चिंबला वयता तो सुकल्या रोडार तुमकां आमी तो व्हिडियोन सगळें दाखयला आनी चिंबला सगळें काय पोतयांच्या पोतयां घालून तितली एरिया सगळी घाण करून दवरता कुडका पळयले जाल्यार कुडका तशें आसा सगळ्याच वटेन कचऱ्याचो आसा जाल्यार सरकारान 500 करोड मोडले ते खंयसर मोडले खंय घाल्ले आपल्या घरांतलो कचरो काडून बी मोडटा काय कितें हे मिनिस्टर असो दुबाव मारता म्हणून हे खरें म्हणून जाल्यार त्या चिंबलाक हांव त्या आमदाराक सांगूंक सोदता की बाबा फक्त वोटिंगा परता घेवं नाका थंय डेंगून मलेरियान लोक कितले मरतात तेजेरूय लक्ष दवरपाक चड गरजेचें आसा आज लोक थंय मरतात तांकां हेल्थाक पर्वा आसा ते लोक वोटींग मागतात तेंच्यांनी तुजे कडेन कितें मागोंक ना रावपाक ते थंयसर आसा खरें ते तुजे कडेन जॉब दी ऑफ दी म्हणून येयना ते आपले खंयीय काम करून कसलेय हितून काम करून पळ पडटा एटलिस्ट तांकां हेल्थाक तरी बरें दवरा तो कचरो बिचरो काडा आनी खंय तरी एकी कडेन डंप करा नाजाल्यार खंय तरी उड्या तरी तो बरे भशेन नितळपणा तरी करा अरे बॉम्बे सारखे दिल्ली सारखे शहरान कोठ्यांनी लोक थंयसर रावता त्यांचो कचरो असो रस्त्यार खंय दिसना आनी आमचे कडेन 4च लोक रावता बारीकशे स्लाम एरिया त्या एरियाचे सुद्दां हांगा बिर्ला जाल्यार बिर्ला तशें चिंबला जाल्यार चिंबला तशें ते मांगूर जाल्यार मांगूर तशें बायणा जाल्यार बायणा तशें म्हणजे स्लाम एरिया ज्या जाग्यार आसा थंय कोणाचें लक्षच आसना फक्त वोटिंगा पुरत्या आसता काय कितें असो दुबाव मारता आमचे रिक्वेस्ट आहा सरकाराक आनी त्या आमदाराक सुद्दां की कितें तरी केअर घे तेंचे फक्त वोटिंगा पुरता दवरूं नाका इलेक्शनान कितें दिलें म्हणून जायना साफसफाई करप हें म्हत्वाचें तें जर हेल्थान बरें आसत जाल्यार तुका फायदो आसा तेचो उगडास दवर जाता तितले बेगीन तो कचरो काडा ती घाण पळय कशी थंयसून वयताना 2 मिनटाक सुद्दां थंय उबें रावपाक जायना आनी असल्या घाणीन बाबडे ते लोक रावतात मातशें कदर ना तांकां दवरल्या तांकां अशें कचऱ्यान उडयल्ल्या भशेन